सगळी कामां जातली ना जाल्यार जावपाची ना FRS जाले आनी कितें उरला कांय वर्कर एका वर्कराचे आमचे तुमकां पळोवचें म्हणल्यार एका वर्कराक आमच्या पळय ट्रान्सफर केल्ली खंय खंय घातलें ताका काम नाशिल्ला काय खंय पाळी तें आतां आमी रिक्वेस्ट केला तेणी ट्रान्सफर केलें हें तुमकां कळयता आनी म्हणटा कितें नियम कितें फायनल आतां कांय हेतून फायनल केल्ली आसा म्हणजे क्रॅश केल्ली आसा आमच्या अंगणवाडीनी पूण सगळे कांय सुविधा ना त्या केसीन थोडे चालू आसा थोडे बंद आसा सगळे सुविधा मेळ्ळे उपरांत कशें कितें करतली ती डिपार्टमेंट खंय थरयतली आतां सुविधा अंगणवाडीनीच ना आमच्या आमी थोडी अंगणवाडी वर्करां जाणा तुमी स्वताचे पयशे घालून रेंटाक अंगणवाडी चलयता तेतून हांवूय बी आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी पयशे दिता लोकांक भाड्याचे बरोबर अशें हांवें कितें सांगलें सगळ्यांच्या ब्लॉकांनी कितली कितली अंगणवाडी वर्कर्स आनी हेल्पर स्वताचे पयशे घालून अंगणवाडी चलयता पळय ते आमकां लिस्ट हाडा म्हूण सांगलें कित्याक गव्हर्मेंटाक दिवपाक लागता पोषण ट्रॅकर हो बंद करपाक आमी खंय हें केल्लें आसा आतां हांव दुसरे पळय कितें उलयता न्हू आमचे आतां सेक्रेटरीक मार्च हँडओवर करतात तें 2 तुमकां सांगतलें अखिल गोवा राज्य अंगणवाडी कर्मचारी संघटनेचा अखिल गोवा राज्य अंगणवाडी कर्मचारी संघटनेचा पयलीं म्हणजे सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा काना कोपऱ्यांतल्यान सगळीं हांगा वर्करां आमची येयलीं आमचे एका उतरान सगळे आमी लेटराक हितून हेड ऑफिसांतून सगळ्यांक पावल्ली आसा आनी तें सांगून तुमकां आमी हांगासर आपयल्ली आसा म्हणून तुमकां हांव पयलें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आतां आमी कालूच भोपाळाक आमची मिटींग 31 आनी 1 तारखेक 2 दीस असो आमचो मिटींग जाली कॉन्फरन्स जालो त्या ऑल इंडिया लेवलाचेर तेन्ना आमी बी 30 जाणां गेल्लीं थंयसर FRSाचे हे येयले ती म्हणटा कितें पळयात FRS म्हणटा थोडी जाणां करतात थोडी जाणां करिना ती म्हणटा कितें थोडी वर्करां म्हणटा समज म्हणटा आमचे कडेन अंगणवाडी भुरगीं ना आनी भुरगीं ना आनी हेंवूय काम करिना जाल्यार आमी कितें बसोन पगार घेतली म्हणून ती म्हणटा कितें आमी FRS करपाचो पूण FRS आमी मान्य करता करूया आमी पूण जो आमकां मोबायल रिचार्ज दिता तो फक्त 17 दिसूच चलता 199 पासून ते म्हणटा 199 पडना तर 160 रुपीज पडटा पर इयर 2000 आमकां दिता 2000 ते रिचार्ज जायना फक्त 160 रुपीज पर मंथ जाता जाल्यार तो रिचार्ज फक्त 17 दीस चलता 17 आनी आमी काम कितले दीस करपाक जाय 25 डेज काम करना जाल्यार आमकां तुमचो पगार येवचो ना तुमचें आनी कितें जावचें ना अशें म्हणून सांगता म्हणून आमी तो कितें सांगला आदी FRS आसा तो आमी करुयात पूण कसो फक्त एकूच फावटी जेन्ना रजिस्टर करता पळय तेन्ना रजिस्टर करता तेन्ना करूया परत एवरी मंथ त्या बेनिफिशरी वचून बेनिफिशरी सुद्दां आमचे बेजार जाता परत रजिस्टर कितें करपाक येता कितें फोटो घेता तुमी एवरी टायम म्हणटा आमकां तुमचें रेशनूच नाका म्हणटा कराकट आमकां म्हणटा अशें म्हणटा आनी ते आमकां तुमचें रेशन नाकाच म्हणटा म्हणून पूण तरी सुद्दां आमी तेंकां सांगून कशें तितून कितें CHRान कितें आसा तें खावपाचें कशें खावपाचें तें सांगून आमी तेंकां रिक्वेस्ट करता आनी तें व्हरोंक लायता एप्रील म्हयन्याक स्ट्रायक आसा 21, 22 आनी 23 तो ऑल इंडिया लेवलाचेर डेल्लीक जातलो तो कसो आसा स्टेट लेवलाचेर एक स्टेटीन थंयसर वचोन मोर्चा करपाचो तेन्ना आमचे गोंयच्यान सुद्दां आमकां वयची पडटली आनी ते एका स्टेटींतल्यान 100 जाणांक हाडूंक लायल्या पण ते आमी वयतना कशें आपले खर्च करून आमकां वयचें पडटलें कित्याक आमचे कडेन काय तितली मेंबरशीप हांगा येयना आनी सगळ्यांक व्हरपाक तेन्ना ती वचप कोण तर अशी रेडी आसा येवपाक जाल्यार तेंच्यांनी आपल्या ब्लॉकाक लिडरां कडेन नांवां दिवपाचीं ओके